मोगाळ बाबा भयणीनो, एक भुरगो आसलो आनी भुरगो आपल्या जिवितान ताका सदांच उंचले उंचले म्हणजे संवसारी वस्तूचें मोल ताका आसलें. ताच्या जिवितान ताका सदांच संवसारी वस्तूंक तो पयलो आनी वयलो जागो दितालो. ताची आवय बापूय एके भाशेन ताका जायते पावटी समजायताली, पूण हो भुरगो कसोच समजनासलो. ताका संवसारी वस्तू म्हणल्यार तो संवसारी वस्तू फाटल्यान धांवूंक सदांच पयलो आसतालो. ताका तो जसो वाडटालो वाडून व्हड जाता तेन्ना पासून ताणें ताका एक भाशेन तें सोडून दिवपाक अवघड कशें लागता. आनी जेन्ना जिवितान ही अवघड एक भाशेन ताचें येता, हें वायट सोडून दिवपाचें ताका एके भाशेन ताका जाच्या लागीं जायना तेन्ना हो भुरगो तितूंतूच आसता. सगळें वायट म्हणून आमच्यांनी म्हणूंक जाता की संवसारांत आसलेलें तें ताका लागू जातालें. आनी एका दिसा तो असोच दर्याचे देगेर आसतना तो एका भुरग्याक पळयता. आनी हो भुरगो कितें करता काय, हो भुरगो येता एक शिंपी घेता आनी शिंपेन उदक दर्यांतलें उदक हाडटा आनी एक फोंडकूल तेणें केलोलो ते फोंडकुलान हाडून तो घालता. अशें करून तो उदक हाडीत तितून घालता, हाडून तितून घालता. आनी हो मनीस हो भुरगो ताका तरणाटो ताका पळयता आनी ताका लागीं विचारता, हे तूं कितें करता? तेन्ना तो भुरगो ताका सांगता, हांव हें उदक ह्या फोंडकुलान एमटी करता, म्हणजे ह्या फोंडान हाडून आख्खें हें दर्या ह्या फोंडांत हांव घालता. हो हांसूंक लागता. पिश्या भाशेन कितें करता काय म्हणून तो चिंतूंक पडटा आनी ताचे लागीं विचारता, हें तूं कितें करता पिश्या भाशेन? तेन्ना हो भुरगो ताका सांगता, जशें तूं ही पिशेपणां करता, हे संवसारी वस्तू तूं जोडून घेवंक सोदता, तेच भाशेन हांव तुका दाखोवंक सोदता. जशें परी तूं हे संवसार तुजें मनां कितें आसा तेंच हांव तुका दाखोवंक सोदता, तुजें तें केन्नाच जोडूंक जावचें ना म्हणून. आनी हें म्हणून हो भुरगो थंयसरलो नाच जाता. जेन्ना ताची उतरां तूं आयकता तेन्ना हो भुरगो एके भाशेन चिंतूंक उरता आनी आपल्या जिविताची तो नुसोनी करूंक पावता. सगळें वायट जिवीत तो जियेतालो तें सोडून दिवन तो बरें जिवीत जियेता. आनी आमकां शेकी बागेंत आगोस्तीन हो मनीस आमकां फावो जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, बागेंत आगोस्तिनान आपल्या जिवितान जायते ताणें वायट केलें, पूण वायट करुनूय ताणें आपल्या जिवितान एक पावल मारलें नोसोनी हाडपाचें. आनी हें नोसोनीचें जिवीत आपणावून ताणें एके भाशेन आपल्या जिविताची बदलणी करून ताणें जेजूचो पाटलाव, देवाचो पाटलाव तो करूंक पावलो. बोणकुणींत पासून आसलो तो, बोणकुणींत पासून आसलो. असल्या वेळार ताची आवय सांता मोनिका ताचे पासून मागता, ताणें आपल्या जिविताची नोसोनी करूंक ती मागता. आनी शेकी ती दिमेर रावन मागलेलें मागणें देव तिचें एके भाशेन निर्फळ वचूंक दिना. परतें जाल्यार तिका तिच्या जिविताचो, तिच्या मागण्याचो फळ तिका फावो जाता. आनी आगोस्तीन आपलें जिवीत बदलून एक भाग्यवंत जावंक पावता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्याय जिवितान नदर मारून पळोवया. जायते पावटी घोडे आयज काल आमी पळयले जाल्यार आमकां संवसारी वस्तूंक आमी मोल चड दिता. आमचे लागीं सगळें आसा. आमचे लागीं आमच्या भुरग्यां लागीं आमी पळोवया, तांकां मोबायल मेळिल्ल्या आसा. आमचे लागीं पळोवया, आमकां लागीं सगळें आसा. ना म्हणलेलें जायते पावटी आमचे लागीं घोडे आसचें ना, पूण आमकां कितें जाय तें आमकां आमचे लागीं आसताच. पूण जायते पावटी त्या प्रमाणे आमी जिवंक, देवाक जायते भाशेन आमी जिवंक आमी चुकता. आमकां आयज सगळ्यांक उलो केल्लो आसा नोसोनीचें पावल मारूंक. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान ताच्या जिविताचेर आमी देख घेवन पळोवया. ताचे लागीं सगळें आसलेलें, कितें आसूंक ना अशें ना ताचे लागीं. दुडू, भांगर, पदवी, आनी वयल्यान आमी जाणाव तो एके भाशेन सोल्जर जावंक सोदतालो. पूण जेन्ना देवाचो सोल्जर म्हणजे इनास द लॉयला ताच्या जिवितान भितर सोदता, तो ताचें आख्खें जिवितूच बदलून सोडटा. तो ताका सांगता, तूं आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार कसलो फायदो? ही ताचीं उतरां परत परत ताच्या कानार पडटा तेन्ना ही ताचीं उतरां ताका एके भाशेन थार दिना. आनी थार दिना जावन तो आपल्या जिविताची नोसोनी करता, आपल्याच्या जिविताची बदलणी करून एक बरें जिवीत तो जिवंक पावता.
जायत्यो आडकुळ ताच्या जिवितांत येतात पूण हे आडकुळींक तो फुडो करून एक बरें जिवीत तो जियेता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी नदर मारून पळोवया आमचें जिवीत खुंयसर आसा काय, आमच्या जिविताची नोंदणी करूंक आमी प्रयत्न केला काय, वा अजुनूय आमी त्या संवसारी वस्तूंक आमी लोबडून आसा काय. जरी तर अजुनूय आमी संवसारी वस्तूंक लोबडून आसा जाल्यार आमी निर्णय घेवया, एके भाशेन निश्चय करुया, संवसारी वस्तू सोडून दिवन आमच्या जिविताची बदलणी घेवन आनी आमकां देख भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आसा ताची देखीन आमी चलुया. कितलेच आमचे भाग्यवंत आसात ताच्या देखीच्या जिवितांतल्यान आमी चलुया आनी आमच्या जिविताची नोंदणी करून देवाक मानता तसले मनशां आमी जावन जिवे परगोटणार आमच्या खोरणांतल्यान आमी जावंक बापाचो आदार आनी कृपा आमकां जावन एकल्याक ह्या मिसांतल्यान आमी मागून घेवया.